आमचो प्रचार शिवोलीम मार्केटान चालू आसा. आयज शिवोलीम मार्केटान आमी भोंवन पयले, तशेंच हांगा फाटल्यान भाजयोवाल्यो भाजयो विकता. आयज पळयत जाल्यार शिवोलीम मतदारसंघान ह्या भाजी विकता, नुस्तें विकता, तांकां बेजीक फेसिलिटी ना. एक तर टॉयलेट ना तांकां, वॉशरूम ना तांकां, तशेंच चेंजींग रूम ना, बसपाक सोंपो ना, आनी सगळ्याक चिकोल जाल्लो आसा. आयज तुमी बायलाक पळया की ती सगळीं जाण रस्त्यार बसता, तशेंच ती पळय बसता थंय सगळें कंजेशन आसा. आनी गेले 20 वर्सांक आमी बीजेपीक दयानंद मांद्रेकराक हाडले म्हटल्यार हेजेर दयानंद मांद्रेकरान कांयच लक्ष दिवंक ना. तशेंच फाटल्या 5 वर्सांक गोवा फॉर विनोद पालयेकराक हाडले, तेणीनूय ह्या हेजेर कांयच लक्ष दिवंक ना. सो आमी, हांव आम आदमी पार्टीचो कँडिडेट विष्णू नायक शिवोलकरांक प्रॉमीस करता की आमी येना फुडें. ते बेजीक फेसिलिटी आसा पळय, बायलांक नुस्तें विकता, तशेंच भाजी विकता, तांकां एक तर बरी शेड बांदून दितले, तशेंच टॉयलेट, वॉशिंग रूम, तशेंच जे पळय तांकां बसपाक जसो सोंपो जावो तो बांदून दितले, आनी ही मार्केट एरिया क्लीन करून दितले.